हवेली पायलट हाँ सिंस 1981 सक भाड़े मारता सो हेजे पैली को विचारपा बाबा तुम्हें कि करता कसली करता सो लॉकडाउन सुधा यूना आता तू एक देवा कोर्चन देवा हेजो मनीस पाला मुखार थैंक यू मटा तुका सगला रिक्षेकार मोटरसाइकलकारा फे कि तुवें आधार के नावेलीकार पायलटा ते एक फक्त हेल्मेट म्हणून न्ही तांकां हांवें 5 लाख कवरचे इन्शुरंस सुद्दां दिल्ले आसा सगळे पायलटकारांक आनी तांचे रिक्षे ड्रायव्हर्स कोण कोण आसात तांकां प्लस तांचे कितें डॅमेजीस आसतले मोटरसायकलीचे इंजीन फेल्युअर न्हिल्या टायर न्हिल्या तांचे रिक्षेकारांचे कितें डॅमेजीस आसतले ते सगळे सारके करपाक हांवें प्रोमीस केल्लो आसा तांकां कितें हे जे सगळे डॅमेजीस मोटरसायकलीचे बीन येतात तेन्ना आयज कालचे पळयल्ले आसा आमी पेट्रोल म्हारग जाल्ले कारणान सगळी वस्तू सगळी म्हारग जाल्ली आसा भले टायर जावं मॅकॅनीक जावं कितें पार्ट्स जावं नाल्या कसलोय देशपेस मोटरसायकलीचो नाल्या गाडयेचो तेंचे रिक्षेचो म्हारग जाल्लो आसा आनी पयलींच पॅन्डेमिका कारणान कोण ट्रॅव्हल करना रिक्षेन नाल्या पायलटाचेर सो तेंचो धंदोय कमी जाल्लो आसा आनी तितूंतल्यान जर समज तेंकां हो देशपेस येयलो जाल्यार तेंकां तो अफोर्ड जायना आनी तेंच्या घरा फाटल्यान तेंची फॅमिली आसता तांकां जर समज कितें जालें एक्सिडंट जालो नाल्यार कितें पांय मोडलो नाल्यार कितें जालें गॉड फॉरबीड पूण तांकां आधार असो कांय ना तेंचे सेविंग्स कांय आसना नाल्यार तेंचे ओन इन्शुरंस केल्ली नात सो फॉर दॅट आय हॅव गिवन दॅम गूड क्वॉलिटी हॅल्मेट वीच इज द लेटस्ट आय एस आय